हो आमचो स्वताचो एक म्युनिसिपालिटीचो म्हणून एक ट्रान्सफॉर्मर आयज 200 kVचो आमी आयज उद्घाटन केलेलें आसा. तुमकां खबर आहा ऑलरेडी हांगा सद्याक फ्लक्च्युएशन ऑफ लायटीचें आसा वास्को शहरात, कित्याक कनेक्शनाय खूब जाल्लेलें आसा आनी लोडूय खूब येयल्लो आहा. म्हणून आमी आमचो एक प्रयत्न केलो बाय आमचो एक स्वताचो जावनी म्हणून ट्रान्सफॉर्मर खंय लोकांक खंय त्रास जावपा येना लायटीचो. म्हटल्यार कित्याक लोकांची चडशीं कामां म्युनिसिपालिटीन आसतात आनी खंय लायटीच्या कारणा खातीर खंय खंय कामां उरतात, पूण ती खंय कामां मातशी खंय उरता म्हणून आमी स्वताचो एक ट्रान्सफॉर्मर आयज लावन दवरलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता हेच्यानी बरी सोय आनी तुमकां आनी खंयच मेळची ना. फुडल्या येता त्या हेतून आमचे म्हयन्यांनी आमचें इनॉग्रेशन जातलें म्युनिसिपालिटीचें. म्हणून सगळ्यां कडेन मागता कितें तुमचें कितें आसा कामां लोकांनी येवची आनी करून घेवची. कोणाच्या एजंटा कडेन वयची न्हू. तुमकां खबर आहा एजंट खूब जाता म्हणून. एजंटाक वचनासतना आमी सगळी सोय जितली जाता तितली म्युनिसिपालिटीन करतले. सगळ्यांनी येवन हांगा आपणाची कामां करून घेवची. बरोबर.